75% लोक रावतले. आनी तशें जाल्यार थंय डायरेक्ट कितें आसा, आतां तुमी जसो पळय प्रश्न केलो न्ही, रावतले म्हणजे कितें आसा तर तेंचो जल्मच जावन तितून तशेंच आसा न्ही ते. कोण ना जाल्यार कोण तसलो धंदो ती करपाकच आसा, आनी त्या धंद्याचेर इवन ह्या बाकीचे पळय मार्केट आसा न्ही, बाकीच्या मार्केटाचेर सुद्दां इफेक्ट जाता. आतां तुमकां हांव फोंडेची सांगता. हांव फोंडे बाजारांत पयलीं मायनींग चालू आसतना बाजारा भितर वचपाक मेळनाले, मनीस मनशां सामको असो करून आड्डाळटालो. आतां तूं चल पळय, आरामशीर चल आनी यो, कित्याक तो नुस्तें विकपी विसवण मारलो पळय आसा न्ही, तो 10 दिसवण हाडटा गे, तेका खबर आहा मार्केटाक पयसो घळना. मार्केटाक पयसो घळप बंद जाला ऑटोमॅटिकली सामको. खंयच कोणा कडेन पयशे आसा? आतां जातले पळय, जे पळय इफेक्ट पळय जातलो, तुमी मुद्दाम करून कोणाकूच एक धाडान पळय दाखयता वाटेन. हांव जें पळय कितें सांगता न्ही, हांवें तुका तें एग्जेजरेट करून जर सांगपाक जाल्यार खूब सांगपाक आसलेलें, पूण वस्तुस्थिती जी पळय सांगल्या ती सुद्दां सामकी म्हणजे लिमिटाचेर वचून एंड लिमिटाचेर सांगना. गणेश बाब, ही परिस्थिती आसा न्ही आनी सरकार तुमचें आसा, हय, सो तुमी काय हातूंतल्यान फाटली सरकारान हे नाटक केल्लें, फाटली सरकाराची कर्मां अशी म्हण काय हात तुमी हात काय धुवन घेवपाक शकना. लोक येतले ते तुमचे म्हऱ्यान येतले, लोक विचारतले ते तुमकां प्रश्न विचारतले. आतां सद्याक तुमची सरकाराची भुमिका कितें? आमची सरकाराची भुमिका जी पळय कितें आसा ती तुका एक 2-3 दिसांक कळटली. सुप्रीम कोर्टाक जे पळय आमी जो पळय स्टँड घेतला, गोवा सरकारान गोवा सरकार हें चलोवपाक सक्षम आसा. कितें? मायनींग जें पळय आसा, लिगल मायनींग आसा, कशे पद्दतीन करपाक जातलें, कितली क्वॉन्टिटी केली जाल्यार प्रेजंट इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोवायड जातलो. आतां हांव सांगतलें तुका, सादारण एक 25-30 मिलियन टन जेन्ना पळय एक्सपोर्ट जातालो तेन्ना रस्त्यान बिस्त्यार प्रॉब्लेम जायनाले. पूण ऑटोमॅटिकली कितें जालें की त्या एरियेचे बेल्टाचेच लोक तेजेच आसा म्हूण समजूं नाका तुमी. म्हापशेच्या लोकांक ट्रक ना, पणजे लोकांक ट्रक ना, मडगांवचे लोकांक ट्रक ना, सबंद गोंयभर लोकांचे जे पळय कोण कोणा पॉसिबल आसलेले आनी इन्कम जाता म्हणटकीर थंय ते ट्रक घालून त्या लोकांनी धंदो केला. आतां ऑटोमॅटिकली कितें जाल्लें आसा की त्या लोकांनी दुसरे धंदे आसले कारणान तेंकां व्हडलोसो इफेक्ट येवचो ना. पूण त्या एरियेच्या लोकांचो एकच धंदो न्ही तो. बरोबर. पूण म्हाका तुमच्या सरकाराची आतां सुप्रीम कोर्टा भितर भुमिका कितें? क्लियर कट भुमिका कितें? क्लियर कट भुमिका जी म्हाजे नॉलेजी प्रमाणे म्हाका जे पळय आतां खबर आसा तें सांगता की पयलीं पळय जें पळय कितें जाल्लें तेजेर चवकशी करून कितें जें पळय जालां तें तेजें निवारण करूंकूच जाय. कोण दोशी आसा तेंचेर एक्शन करपाकूच जाय. कोणी असल्या कोता येता ते कितें कारवाय करतले? हांव आतां जे पळय आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान जे पळय सांगलां न्ही, तो तेगे स्टँड जो पळय आसा आनी तो जे कितें उलयता तें करून दाखयता प्रत्येक गोश्ट. दुसरी गजाल कितें आसा की मायनींग करता आसतना आतां कितले सुद्दां परमीट करपाक जाता, तेजेर जो पळय इन्फ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल आसा तेजेर ताण येवचो ना, लोकांक प्रॉब्लेम जावचे ना, होय मुद्दो आसा. आनी जेन्ना पळय सरकार तें सक्षम आसा करपाक तेन्ना सरकाराक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्यारूच तें दाखयतले न्ही की हें करपाक शकता काय ना तें, आनी तेजेर सुपरविजन हें आसूंकूच जाय. जे ऑथॉरिटीक दिसता की बाबा हें वेवस्थीत चलोवंक शकचें ना जावं हांकां हें चलयत जाल्यार ह्या ह्या तुमचें म्हणणें कितें? सरकाराक सुप्रीम कोर्टान ऑपॉर्च्युनिटी दिवची? हय, सरकाराक जर ऑपॉर्च्युनिटी दिली जायत न्ही, ज्या पद्दतीन सुप्रीम कोर्टाक दिसता की ह्या पद्दतीन हें जर चल्लें जायत जाल्यार कांय प्रॉब्लेम जावचो ना, त्या पद्दतीन तेंच तशें सुपरविजन दवरून करपाक दिवचें सुप्रीम कोर्टान सरकाराक. सरकारा कडेन सरकाराक लिगल मायनींग सुरू करपाक दिवचें ही तुमची मेन भुमिका. मेन भुमिका. दुसरो जो मुद्दा तो मुख्यमंत्र्यांनी उलोवन दाखयला, घडये तुमचेंय मत आसतलें, तें म्हळ्यार सरकार चलोवप हें सरकाराचें काम, तातूंत भितर कोर्टान हस्तक्षेप करचो न्ही म्हणून. प्रत्येक गोश्टी कितें आसा, आतां प्रत्येकाक कितें तरी ऑथॉरिटी आनी सिमा आसा न्ही, त्या त्या प्रमाणें वागचें पडलें ना. आतां फाल्यां सकाळीं समज हांव तुजी जें पळय कितें पळय ऑथॉरिटी आसा ती ऑथॉरिटी हांवें तेजेर कुरगोडी करपाक जायना, एनक्रोच करपाक जायना, मागीर ऑटोमॅटिकली थंय कितें जाता, मागीर थंय ती कॉन्फ्लिक्ट येयलीच न्ही. आतां म्हाका एक तुका सादारण सांगता हांव, एक तुका ती हेजी खबर आसतली गजाल कसली, मार्कंडे हाची. मार्कंडे जो पळय हेजे कडेन लिंगाक पळय हें करून आसता न्ही, पाकडी मारून महादेवाच्या, ताका एक 15-16 वर्सांचें आयुश्य दिल्लें. आनी एम येयलो, एमाक खबर आसा न्ही, तें बरयल्लें आसा डायरेचेर, तेणें ताच्या गळ्याक पासवर्ड येतन तो त्या लिंगा सकट मार्कंडेक बसलो, म्हणपाक लागलो एम. मागीर म्हादेव प्रकट जालो न्ही थंय, तेणें विचारलें का रे
तुका किदें अधिकाराची मस्ती जाली काय म्हणून, तुका अधिकार आपणें दिला आनी तूं आपल्याचे कशें फास घालताना ओडटा काय म्हणून सांगता. मागीर ना म्हणटा तो, तुका खबर आसा देवाक, तुका खबर आसा म्हणटा सगळें, हें अशी घटना ठरलेली आसा, हें सगळें केल्लें आसा म्हणून. मागीर देव ताका सांगता घटना कोणी केल्या काय म्हणून विचारता. घटना आमीच केल्या, घटना दुरुस्ती म्हणटा तो. आतां आपूण सांगतना व्हरपा यो म्हणटा, म्हणटा लोकांक जर जगपा जाय आनी काही समज जर तर गोश्टी जाल्या आनी त्यो गोश्टी समज जर तर खंय जर तर लोकांक जगपाक जर अडथळो येता जाल्यार थंय त्या त्या सिच्युएशना प्रमाणे त्या त्या वेळा प्रमाणे तितून बदल करपाकच जाय न्ही. आतां परिस्थिती तशी आसा. तुमचें म्हणणें कितें की सुप्रीम कोर्टान सरकाराक हें कशें चलोवप तें सांगचें न्ही. न्ही ताका ऑलरेडी हें आसा न्ही, रुल्स फ्रेम केल्ले आसा. रुल्स ऑलरेडी कशे पद्दतीन चलपाक जाय हें फ्रेम केल्लें आसा. आतां जर तर समज तें आयज जर समज जर कोणीक एक मनीस समज जर एक ऑथॉरिटी खंयची हें सगळें इल्लिगल फाटले 60 वर्स चल्लेलें तें म्हणटा इल्लिगल जाल्यार तें 60 वर्सां भितर तेजें जावपाक जाय न्ही चौकशी. 60-60 वर्सां समज जर आमच्या भारतांत जर कितें आसा तें इल्लिगेलिटी तशें जर चलता जाय तर ताका मागीर कितें उरलें तर. बरोबर बरें 30 वर्सां तुजे कडेन समज जर तर खंयचें कसलें पोजेशन आसलें तें तूं मालक जाता जायना. हां बरोबर अशें कांय गोश्टी आसा. म्हणटरी मायनींग सामकें गरजेचें आसा नाजाल्यार थंय सगळें म्हणजे प्रॉब्लेम्स जे पळय आसा न्ही. पूण म्हाका एक गजाल सांगात, जेन्ना तुमी आतां सुप्रीम कोर्टा मुखार भुमिका मांडटले तुमचे कडेन कन्विन्सींग म्हणटा तो मुद्दो कितें आहा, तातूंतल्यान कोर्ट कन्विन्स जातलें की बरें ओके चल हें दिवया आमच्या हातांत म्हणून. सुप्रीम कोर्टान कित्याक विश्वास दवरता तुमचेर. आतां कशें आसा की सरकार नवीन येल्लें आसा. सरकार नवीन येयलें तेन्ना ह्या सरकाराच्या काळाक जे सरकार जो कोण हेड करता तेज्या काळाक आनी तेज्या ऑथॉरिटीच्या अंडर कितें गुन्हे जाले काय कितें ना, चुको घडले काय कितें. आतां गव्हर्मेंट इज ए कंटिन्युअस प्रोसेस पळय म्हणटा तो प्रत्येक मनीस त्या त्या इंटलेक्चुअलान वागन स्कॅम कॅनॉट बी कंटिन्युअस प्रोसेस न्ही. हां ते खातीर कितें आसा की तो प्रत्येक मनीस आपल्या आपल्याले एडमिनिस्ट्रेशन तेज्या इंटेलिजंटाचे आनी तेजे कृतीनुसार करतलो न्हू तो. बरोबर प्रत्येकाक समज जर तर फाल्यां मनोहर भाई भाशेन जर काम करपाक लागले जायत ते कशें जमतले. बरोबर त्या त्या प्रमाणे ताका वयचे. राज्याच्या तिजोरीचेर कितलो परिणाम जाला. आतां तुमकां हांव डायरेक्टली सांगता की समज एक 45 ते 50 समज जर मिलियन वयताले जाल्यार 900 ते 1000 कोटी हे डायरेक्ट येताले एज रॉयल्टी. हांवें तुमकां जे पळय सांगलें आतां बाकीचे डिझल हे ते सगळे बाकीचे ज्यो पळय गजाली आसा बाजी ताचो इफेक्ट जाला. ताजो इफेक्ट कितलेश्या पटीन जाता. हय ते 1000 कोटी पुरती उरना, ताजो मागीर कमर्शियल टॅक्साचे इफेक्ट जाता. सेल्स टॅक्साचे कित्याक 12 कितले चलता आतां. 12 जे पळय चलता त्या सायडीची कितले लोक वयता 12 नी. पूण कितलो इफेक्ट जाला सरकारी तिजोरेचे. हांव म्हाजे म्हणजे हांव तुका सादारण कित्याक सांगपाक शकना की खंयचे खंयचे ताका पळय जे पळय येता लागताले ताका पळय टॅक्सेशनाचे कंपोनंट्स आनी तेजी पर्संटेज तितली ती हांवें डीप सामकी स्टडी करूं ना. परिस्थिती वायट आसा. परिस्थिती सामकी वायट आसा आनी त्या खातीर वेगळे वेगळे उपाय करचे पडटले. कितें करपाक सर्वाय जावपाक लागून वेगळेवेगळे उपाय करचे. तुमचो रफ एस्टिमेट कितें गणेश बाब, तुमी त्या एरियेंतल्यान येतात, तुमी गव्हर्मेंटाचे घटक, प्रत्येक खेपेक जेन्ना मायनिंगाचे डिसिजन जाला तेन्ना सरकारान मुख्यमंत्र्यान तुमकां विश्वासांत घेतला. तुमचो सद्याचो ही जी परिस्थिती पळयल्यार एस्टिमेट कितें, कितले दीस मायनींग नासतना आनी दीस काडचे पडटले. हांव तुमकां सांगता, आतां जे पळय लोक येता न्ही आमचे कडेन ते ऑलरेडी सामके जेवणाक बिवणाक जाम जातले. आतां कोणी कोणी उलयता आमी आतां समज जर आनी एक म्हयनोभर समज सस्टेन जालो जाल्यार मागीर कितें करपाचें, हो प्रश्न फक्त पोटाचो बाकीचो न्हू. तुमी अशें समजूं नाका की ट्रक जे पळय थंय उबी दवरल्या ते ट्रक फाल्यां स्टार्ट मारता स्टार्ट जातले म्हणून जावचे ना. सगळ्यांचें तेंचें ओवरऑलिंग आसतलें, तेंकां कळम येयल्ली आसतली, बॅटरी गेल्ली आसतल्यो, सगळे प्रॉब्लेम्स आसतले की हो लॉस पळय आतां कितें आसा न्ही तो फाल्यां काळ समज मायनींग चालू जालें जाल्यार इमिडियेटली जें पळय म्हणटा की तें त्या लेवलाच्या त्या स्पिडीन जातलें म्हणून जावचें ना. हांव तुमकां एक सांगता आतां की जे पळय कोणाचे कॉन्ट्रॅक्ट आसलेले फॉरेन बायर्साचे ते ह्या लोकांनी सप्लायरांनी ऑटोमॅटिकली टर्मिनेट करचे पडले. आमच्या पॉलिसी प्रमाणे फॉरेन बायर जे पळय आसा ते कोण विश्वास दवरतलो आमचेर की हांगा केन्नाय कितें जावपाक शकता. तुमचे इन्वेस्टराचो कॉन्फिडन्स गेलो आनी तुमचे रॉ मटेरियलाचे तो आपल्याला धंदो करूं शकना. बरें फाल्यां सकाळीं तुगे चालू जर जाले जायत जाल्यार परत तुका तेंचे कडेन टायप करून
जेन्ना पळय तूं टायअप करून सुद्दां तेंचे कडेन एक्सपोर्ट करपाक चालू करतलो तेन्ना इट वील बी नॉट बायर्स मार्केट, इट वील बी बायर्स मार्केट, नॉट सेलर्स मार्केट. तो आपल्या जायत्या रेटी तुजे कडेन मागतलो आनी त्या रेटीक समज तुका जर सर्वायव जावपाक जाय आनी सस्टेन जावपाक जाय जाल्यार तुवें सुरवाती दिवची पडटलें. हांव तुका एक उदाहरण दिता, हांव शेजागो आसतना कर्नाटका वयताले थंय आमी ओर हें करपाक, ते लोक 30 रुपयांनी 70 रुपयांनी टन माल व्हर म्हणटाले पयलीं, पयशे मागीर एक्सपोर्ट करतले दी म्हणटाले. आज परिस्थिती वेगळी जाल्ली केन्ना फाटल्या दिसांनी, आनी ती परिस्थिती वेगळी जावन कितें जालें की प्रोपर कंट्रोल नासले कारणान हे प्रोब्लेम्स जाले. काल न्हू पयर हांव बांदोळी म्हणटा थंय गेल्लो, गोवाळ म्हणटा थंय, आमकां म्हणपाक ती थेंबर उदक पिवपाक ना, म्हणजे मायनींग बंद आसा म्हणून बोवाळ मारता, हे आतां उदकाचो लेवल वाडलो म्हणटा उदक येवपाक जाय न्ही. आं आमकां थंय टँकरान तरी उदक हाडून घालताले म्हणून ते मायन चालू आसतना, आनी तें उदक तरी मेळटालें म्हणून पिवपाक आमकां. आतां हांवें जर सर्वे जर केल्लो न्हय जाल्यार तुका सांगता हांव, कमीत कमी आमकां 12 ते 13 कडेन टँकर घालचें पडटलें. टँकर घालतलो जायत उदक फिलींग पॉयंट जे पळय आसा ते तेप फील करून दिताले. एक थंय बांदोळी आतां सांगलेले त्या जाग्यार तुका एक थंय लागीं कॉरी आसा, त्या कॉरीक उदक आसा, तें उदक आसा जाल्यार तें उदक एटलिस्ट जर मेळ जायत न्ही ह्या लोकांक जाल्यार तें मे पर्यंत. आज जेन्ना तुमी म्हणटात की परत स्टार्ट जातलें जाल्यार सुद्दां टेन्शन आसा म्हणून, तुमकां कितें दिसता की जो बायर आसा तो दुसरे कडेन डायवर्ट जातलो? ऑलरेडी जालें न्ही ते आपल्या फॅक्टरी खंय बंद दवरतले, ऑलरेडी जालें ते. कोण जो पळय फॅक्टरी पळय आसलेले आसा न्ही, कसो बंद जातलो? केलें न्ही लोकांनी सगळ्यांनी डायवर्ट केलें न्ही बिझनेस. हें हांगा कशें जाल्लें आसा आतां की ह्या लोकांचे आतां 60 वर्सां चलता तो धंदो सुद्दां पद्दतीन जर बंद जाता जाल्यार तुजेर कोण अवलंबून रावपाक शकता? विश्वासूच दवरपाक शकना. म्हाका लास्ट सांगात, लोकांनी कितले दीस बंदी खातीर तयार रावपाचे? ते आतां कितें जाता पळय, सुप्रीम कोर्टा ते आसा न्ही, सुप्रीम कोर्टा ते आसा म्हणटरी ते सोलेली सामके कितें डिसिजन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. बरोबर, लोकांच्या कोणाच्या हाती ना. बरोबर, तुम्ही कितें सांगता लोकांक, कितले दीस तयार रावात, मानसीक तयारी कितले दीस दवरात? आमी लोकांक आतां कितें सांगलां की आतां जो पळय स्टँड कितें आसा सरकाराचो, तो स्टँड जो पळय आसा तो फाटले कितें घोटाळे जाल्ले पळय तेजी चवकशी करपाचो एक आसा, आनी फुडें कशे पद्दतीन बरे भशेन चलतले, म्हणजे एनवायरमेंट जावं इकोलॉजी सगळ्याचें रक्षण करून कशें चलतले, तें चलतले. हो स्टँड आसा, तो स्टँड आसल्या कारणान कदाचीत एक समज सुप्रीम कोर्टान समज डिसिजन घेतलो की हे येदे व्हडले जेन्ना प्रॉब्लेम्स आसा तेन्ना स्लोली स्टेप बाय स्टेप ते समज जर चालू करपाक दिले जाल्यार थोडे फार रिलीफ मेळटलो, पूण परत थंय सुद्दां प्रॉब्लेम आसा कशें ते सांगता. आतां जे पळय पोजिशन जाल्ले न्ही, ती पोजिशन कित्याक लागून जाल्ली की सादारण 50 मिलियन टन एक्सपोर्ट जाता म्हणून सगळें जाल्ली. बरोबर, ती 25 येल जाल्यार कितें जालें, 50% बिझनेस बंद जालो. 100 जणांचे पळय जेवणां 200 जणांनी खावचें पडलां. बरोबर, ही परिस्थिती जातली सामकें. ही परिस्थिती समज जर जात जायत जाल्यार प्रॉब्लेम्स हे आसतलेच, पूण ते प्रॉब्लेम्स आसतना सुद्दां कितें आसा, स्लोली सर्वायव जावन सगळें सस्टेन करचें पडटलें. हय, पर्यावरण राखून मागीर बाकीच्या सगळ्या गोश्टीचो विचार करूनच तें फुडें वयचें पडटलें, आनी सायमल्टेनियसली फुडें डायवर्सिफाय आमी कशें जातलें हाजेर विचार करचो पडटलो, हेजेर विचार करचो पडटलो. ह्या हाजेर आमी आयची मुलाखत सोंपयतात. खूब बरे तरेन पुराय विशय मांडला गणेश बाबान. सांगलां की जरी फाल्यां स्टार्ट जालें तरी घडये ते 50 जावचें ना, ते घडये 25 ते 30 जातलें. सो खंय तरी 100-150% तरी बिझनस खंय तरी सद्याक इमिजिएट स्टॉप जातलो, जरी बेगीन सुरू जालें मायनींग तरी. तुमी आयले ह्या परिस्थितीची इतली खोलायेन सारकी विस्कटावणी केली. थँक्स अ लॉट, इट वॉज प्लेजर टॉकिंग टू यू. थँक्यू.